संपदा शेणवी कोकळेकर. विधीचे कुलकर्णी. तुमच्या खातीर खासा दवरिल्ल्या आसनाचेर तुम्ही बसून घेवचे. संपदा शेणवी कोकळेकर. साहित्य. संपदा शेणवी कोकळेकर हांचो जन्म 17 ऑगस्ट 1985 वर जालो. ताणी अभियांत्रिकी विशयांत डिप्लोमा केला. कोंकणी, मराठी, इंग्रजी अशा तिनूय भाशेंत ताणी बरयल्यात. बरी साहित्य निर्मणी केल्ली आसा. थळाव्या साबार दिसाळ्यांनी तांच्या विविध विशयांवेले 500 परस चड लेख प्रसिद्ध जाल्यात. जाग आनी बिंब म्हयनाळ्यात त्यो सेगीतपणान लेखन करतात. तांची आतां मेरेन 11 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. मायंड पॉवर, सबकॉन्शियस मायंड, लॉ ऑफ अट्रॅक्शन, ऑटो सजेशन अशा विशयांचेर त्यो लेखन करतात. वर्ष 2014 ते 2016 केंद्रीय सांस्कृतिक मंत्रालयाची साहित्या खातीर शिश्यवृत्ती तांकां फावो जाल्ली आसा. तांचे भगवद्गीतेचे मर्म सांगपी गीतार्थ आनी कर्माचो सिद्धांत हे अनुवादात्मक पुस्तक उजवाडाच्या वाटेर आसा. आमी तांकां शुभेच्छा दिवया ताळयांतल्यान. माता डॉ. रामाणी हांचे कडेन की तांकां युवा सृजन पुरस्कार दिवन तांचो भोवमान करचो. साहित्याची समृद्ध परंपरा संपदा करता अशीच लेखणी तांच्या हातांत येवनी अशीच आमी मागणी करूया. दुसरे सुवात